मग न्हू आमी हांगासर जमल्याव आज बर्थडे बॉय भोवमानेस्त एडमंड मोरस ताका बरें मागच्याक आनी हांगासर तुमकां सगळ्यांक अवकाश करून दिल्यार आयचो दीस खंडीत जावन पावचो ना पूण सगळ्यांची उतरां सांगता घालन भोवमानेस्त एडमंड मोरसाक बरें मागच्याक एका जोगत्या व्यक्तीक खंडीत जावन विंचला. परिचय नातल्यांची परिचय करून दिवचें बारीस सुलाबायाचें काम पूण परिचय आसल्या व्यक्तीची परिचय करून दिवचें बारीस कश्टांचें काम आनी ह्या व्यक्तीची परिचय नातले खंडीत जावन हांगासर कोणूच आसचे ना. वर्ल्ड फेमस तो 12 वर्सां आदीं ह्या फिरगजींत कार्यदर्शी जावन ताणें सेवा दिल्ली आसा आनी आयचो भलायकी मेस्त्री आदीं कुप्पे पदावांत वस्ती उपरांत गुरपुरांत ताची मस्ती आनी कार्यनिर्वहण क्षेत्रांत होकाल न्हवऱ्याक ताणें सबार रितीन केल्यात कुस्ती. एक उंचलो कार्यनिर्वाहक तो जावन आसा आनी ताचे थंय म्हाका विशेश जावचें कितें म्हळ्यार एक कोंकणी वावराडी तो जावन आसा. सबार कार्यनिर्वहण करता आसतना आमी पळयता MCs थोडे गेम्स खेळटात तेंगे विविध खेळ खेळटात पूण वो कार्यनिर्वाहक कोंकणी विशीं विल्फ्याबाचीं पदां जावंक पुरो वा इतर पदां जावंक पुरो तांचूच थोडे खेळ आनी करता आनी कोंकणी खातीर ताणें सबार रितीन वावर दिल्लो आसा. प्रस्तूत गुरपूर फिरगजीचो उपाध्यक्ष जावन लोकमोगाळ सेवा तो दिवनूच आसा. प्रगती कोऑपरेटीव बँक मंगळूर हांगासर डिरेक्टर जावनी ताची सेवा तो दिवन आसा. मंगळूर DSS अंतरधर्मी डायलॉग कमिशनाचो सांदोतोय जावन आसा. तर मग न्हू तुमच्या ताळयांच्या आवाजान हांगासर स्वागत करया भोवमानेस्त एडमंड मोरस हाचो चड्डी दोस्त आनी तो आसा भोवमानेस्त रोमन लोबो गुरपूर. थँक्यू रुबेन. काल म्हणलो चड्डी दोस्त. प्लॅटिनम जुबली सेलिब्रेशन ह्या हुंबरार ह्या सुवाळ्यार हजाराच्या धार्मीक तशेंच लायिकांक ह्या दिसाची शुभाशय पटयता. गुड आफ्टरनून. कशे आहात? हो दीस जेजून आमकां दिल्लो संतोश आनी उल्हास आमी भोगया ताचें नांव पवित्र जावं. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. देवदूत आनीक याजक जर तर म्हाका मुखार मेळटी जाल्यार हांव पयले याजकाक मान बागयता ताजे उपरांत देवदूताक. ही उतरां सांजू हांव मोरिवियान सांगलेली. आज मंगळूर DSSच्या याजकांचे म्हळ्यार फिरगज विगारांचो आज परब फेस्त हांगासर आसच्या याजकांक ह्या दिसी हांव म्हजी परबी पाठयतां. 52 वर्सां मानेस्त एडमंड मोरस विशयांत तुमची अभिप्राय आनी व्याख्यान विविंगड आसूं पुरो ताचेर हांव प्रभाव घालना. जशें व्याख्यान आसा तशें तूं दवरा. आज म्हजी उतरां एका जाणटेकायाच्या आनी इश्टाच्या नदरेन हांवें ताचे लागीं केल्ली सळावळ वा हांवें पळयल्लें ताजें व्यक्तित्व ह्या विशीं हांव थोडी भासाभास करूंक आशेतां. सुरवात खंयच्यान करूं. म्हज्या मायन म्हाका एक पोतें दिलें आनी म्हळें वच रे MBच्या आंगडीत हांव सामान हाड. हांव गेलो. एक आंगड नितळ आनीक वेवस्थीत रितीन सोबीत तरान नितळायेन मांडून दवरलेली जिन्साच्यो वस्तू. मुखार एक त्रास. ह्या त्रासाच्या फाटल्यान हो मानेस्त. तेन्ना कुप्पे पद्वार आंगडी म्हळ्यार ओट्रासी सामान थंयसर हांगासर पुरो घालचो आनी तकडी खंय एक बगलेन आसता पूण हाची तकडी मुखार कारण तो जावन आसलो एक प्रामाणीक आनी तशेंच पारदर्शक एक बिजनसमॅन. आतां MBच्या आंगडी हांव तवळ गेलो. दुसरे पटीन गेलो तिसरे पटीन गेलो. एक दीस म्हणालो का जालें रे खाली सामान व्हरचो मात्र घे पयशे दिवंक ना घे म्हणालो. MB म्हणलें नांव खंय जावन आयलें हांव नेणा. हांवें तें जाणा जावचे प्रयत्न करूं ना.
गांवार ताका MB म्हूण सांगून तो आपयतले म्हाका दिसता कांय घरांत ल्हान आसतना आवय बापायन तशें आपयलें जावं पुरो एक फावटी देवादीन थॉमस मॉरस ताच्या आत्म्याक शांती मेळो हे MBA म्हणून आपयल्लें हांवें आयकलें हांवें चिंतलें आनी MBA केलां त्या देखून ताणें बिझनस ताजे उपरांत काडलें तेन्ना त्या तवळ MBA आनी परत कांय नासलो MBA म्हळ्यार मास्टर्स इन बिझनस एडमिनिस्ट्रेशन बिझनस करतलो त्या देखून MBA केला आसतलें म्हूण सांगून चिंतलें असलो MBA एक दीस काजार जालो वेरोनिका बाय ताच्या जिणयेंत आयली सांजेर थोड्या दिसा उपरांत म्हजो भाऊ धाकटो भाऊ घरा आयिल्ल्या वेळार म्हाका म्हणालो आज म्हाका आमच्या इस्कॉलाक MB टिचर आयल्या हाय MB टिचर कोण ही आजून जाल्यार म्हाका दिसता गांवार क्रिस्तांव लोकां मदें तिचें नांव वेरोनिका म्हूण सांगून कोणाक गोत्ता सागी नांगी म्हाका गोत्तो ना पूण MB टिचर म्हूण सांगून सो तिका वळखता आतां हें MB टिचरचें जोडें एकामेकाक पोरगी या एकामेकाक सांगाता होंदोन गेल्लें गी हाच्या विशयांत म्हजे लागीं तुमी विचारनाकात कारण प्रोफेसर कृष्णे गौडा म्हणटा ಗಂಡ ಹೆಂಡತಿ ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವೇ ಇಲ್ಲ ಗಂಡ ಹೆಂಡತಿ ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯವೇ ಇಲ್ಲ ಆಗಲೂ ಬಾರದು ಒಂದೇ ಗಂಡ ಹೆಂಡತಿಯನ್ನು ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಥವಾ ಹೆಂಡತಿ ಗಂಡನನ್ನು ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು ಕೋಣೆ ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಕೆಲ ಗೊತ್ತುನಾ ಪುಡ್ತೆಗಾಂಬರ್ಗೆ ಜಾಲಿ ಪ್ರೀತಮ್ ವಿಲ್ಸನ್ आनीक प्रज्वल प्रीतम इल्लोसो शिस्तेचो भुरगो ल्हान आसतना तशेंच वाडयलें एक फावटीन ताका हांवें विल्फी नायटाक आपोवन येल्लें म्हणच्या की ताणें सोडलें कोण ना बारीक कश्टांनी आमी गेले हांव बंटू वळो आसलें न्ही थंयसर गेले हांव टिकेट काडून शाम्यान हांव उखलून भितर गेले हांव विल्फीची एक दोन पदां आयकलीं ताज्या उपरांत त्याच शाम्यानाच्या वाटेन पाट्यां येयले हांव ताज्या उपरांत येरमाळ पदवार आमची संगीत सांज सुमार 7-8 जण आसले दुसरे दिसा थंय पुरो गांवार कवर जाल्ली ಭಾರಿ ಶೋಕದ ಜವಣೇರು ಬರ್ತದೆ ಮುಲ್ಪ ರಾತ್ರಿ ಗಮ್ಮತ್ತು ಮಲ್ತದ ಪೋತೆ ಕೊಬಾರ್ ತಕ ಮೆಳ್ಳಿ ಉಪ್ರಾಲ್ कित्याक म्हळ्यार इमिडिएट पडलें कळ्ळें जाल्यार प्रितमाक कांय पडता जाल्यार कोणा चार विल्सन इल्लोसो हुळहुळो हांवें चिंतलें विल्सन काजार जाता आनी प्रज्वल पदरी जाता जालें उलटें विल्सन देवाच्या शेवेक गेलो आनीक जेजुइताच्या मेळाक गेलो पाप प्रज्वल काजार जालो स्विटी लागीं आनीक फटाफट दोगां भुरगीं केलीं प्रितमाची होकल आसा हांगासर शायनींग तांकांय भुरग्यांचे देणे आसा तुमी जर तर पळयशात जाल्यार मनेस्त एडमंड मॉरस आनी वेरोनिका बायन एकूटान देवाच्या मिसांव मुखार वरच्यांत तांची देणगी दिली मात्र न्ही देवाच्या सेवेकी आपल्या पुताक तांणी समर्पण दिलो मनेस्त एडमंड मॉरस एक अखंड मोरयेचो भक्त ह्या फिरगेजेंत म्हाका उडास आसा पोरणी इगर्ज आसली आनी त्या इगर्जेंत मोडला कुशींत हांव न्हू मदल्या बसकेचेर उजव्या कुशीच्या पयल्या बंकार खूब बसतलो कडक शर्ट आउट शर्ट करचें आनीक आज मात सुटार आसा आनीक एक 4 केस मांड्यार ते दाव्यात हांव उजव्याक परफेक्ट तरान उगयल्ले आनीक एक सोबीत गोरो तरणाटो पूण लोकां मायेची विशेष मोग आनी ह्या फिरगजेन जायती सेवा ताणें केलेली आसा इगर्जेचें रेनोवेशन जावं हें जर तर बांदा पोवाच्या पोंदा तुमी जर तर आज बसोन ह्या सुवाळ्यार हें कार्य देखता जाल्यार ताका हो मानेस्त कारण एवढी गट्ट ताळयेचो आवाज ताका फावो मानदी बाप वॉल्टर मेंडोन्सा विगार आसलो मनेस्त एडमंड मॉरस उपाध्यक्ष आनीक हांव एकलो सांगता कार्यदर्शी आमचें बरें टीम आसलें मोरये मायेन ससाई दिली आनी आमी दीस रात वावर करना ही बांदपां हांगासर उबी केली विशेश कितें म्हण सांगल्यार एडमंड मॉरसाचें जीवन निर्वाहन करचें आंगड बंद करना तो कलेक्शनाक येतलो आमी परत गांवार तशें नशें आसलें पूण ताचें कुटुंब सांबाळचें तरी व्याप्त कोण बंद कर हें सांगा म्हाका सकाळीं बायस सरलो संजे पर्यंत आंगड बंद करणं हांगासर देव मंदिर आनी हॉल जायचे जाल्यार जायती मिनत ताणें केली आनी उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी आनी विविध संघटनांनी ताणें वावर केलोले आसा एडमंड मॉरस एक क्रिएटीव पर्सन एक बरो दिश्टावो आसलेलो मनीस ताका आपलें म्हणलें खाशेलेपण आसलें ह्या दिश्टाव्या वरवीं
अनेक मस्तू तराचे क्रिएटिविटी तो करतलो. हांगासर फिरगजीन जावचे खंयचे कार्यक्रम जावं ते आल्तारीच्या फाटल्यान जर तर तुमी थर्माकॉल कटिंग केल्ले सोबीत डिझायनर पवित्र पुस्तकाची उतरां जर तर थंयसर आसा जाल्यार तेन्ना त्या वेळार तो तें करतलो. ही क्रिएटिविटी खंय जावन शिकलो. हांव ताका थोडे फावटी म्हळेलें आसा, एडमंड जर तर तूं मुंबय या दुसऱ्या खंयच्या शहरांत आसलोय जाल्यार आज बारी व्हडलो मनीस जातो आसलोय. एडमंड मॉरस तालंताची पाट तापटा. तुमच्या मुखार हांवच एक उदाहरण. म्हाका हांगासर एक पंचायत संदो जावंक आनी एक लायक मुखेली जावंक ताणें जायते एक मार्गदर्शन दिलेलो आसा आनी सांगता पाठ पडिल्ली आसा. त्या देखून कितलीं जाणां आसूं ती आज तुमच्या मुखार हांव उबो रावन उलोवंक शकता. एडमंडाक राग येता गी, राग येयलो तुमी पळयला गी? हांवें पळोवना. सडावत राग येयला काल करतात, गाळी सोंवतात न्ही गे, पूण ताज्या तोंडांतल्यान गाळी येना. कित्याक कोत्ताय? ताका राग येयल्यार उलोवंक जायना, तो गागयता आनीक भुजां हालयता. अशें करता म्हूण सांग जाल्यार ताका राग येयला म्हूण अर्थ. एक फावटी हांगासर कालिंगेक धाकटें तक्रार जालें आनीक एडमंड रागान घरा गेलो. हांव इल्लोसो लेट जावन पावल्लो. हांवें सांगलें एडमंड येवना गे. नाया ताका कालिंगेक विशयाचेर मनस्ताप, इल्लोसो राग गेला ते देखून तो घरा गेला. हांवें सांगलें हांव वचून आपूण हाडटा, जाय हितून तूं वच. गेलो. कशें कशें केल्यार वो बग्गना, वो येना. मागीर काल जालें निराशेन आनी पाटी या म्हणटा आसतना उगडासाक आयली म्हाका पवित्र पुस्तकाचीं उतरां. खंयची तीं? मागा तुमकां मेळटलें, बोडया तुमकां उक्तें जालें. हांवें बोडोवंक सुरू केलें, हाका न्ही हाच्या काळजाच्या दाराक. आनी उपरांत तो मनवलो आनी हांगासर आयलो. एडमंड मॉरस एक सेल्फ मेड मॅन. निवडत आर्च बिस्प आमचे सगळे आसात, आमच्या समुदायांत, आमच्या समाजांत, आमच्या राज्यांत तशेंच राष्ट्रांत तांकां वर्तें जबाबदारीच्या हुद्द्यार ते पावलेले. तशेंच ताची भावंडां आसात. गल्फांत तांणी वावर केलेलो आसा आनी तशेंच हांगासर तोटां सगळे ट्रान्सपोर्ट करून समाजांत एक बरें नांव तांणी जोडलेलें आसा. पूण एडमंड मॉरस ताची आंगड, ताचो जागो, ताचें कुटाम करून आज ह्या पावंडार पावला जाल्यार सायबीण मायेन ताका केन्नाय निराश करुना, ताका हात धरून उखलून धरला. क्रिस्तांव भावा लागीं तो मीस आसा जाल्यार ते म्हणटात एडमंड मॉरस ಒಂದು ಶಿಸ್ತಿನ ಮನುಷ್ಯ. 6 ಜನ 4 ಜನದ ಎದುರು 6 ಲಕ್ಕದ ತೋಜುವೆರ್ अशें तसो प्रभाव आसलो. ताका करचें पडें. आज 75 इयर्स जल्म दिसाचें आचरण आसा म्हूण सांगून एडमंड मॉरस रातींत सुटाक इस्त्री घालून हँगरार दवरून न्हिदोंक गेलो. गेल्ले कडेन एक सोपण पडलें. म्हाका दिसता हातूंत हांव येवचें एक लिसांव तुमकां आनी म्हाकाय लागू जाता. ह्या स्वप्नांत देव ताका दिश्टीक पडलो आनी विचारलें, एडमंड तुजें म्हणलें कितें आसा? एडमंड म्हणलो, म्हजी बायल आसा, म्हजी भुरगीं आसा, म्हजें कुटाम आसा आनीक आस्त बदीक आसा. देव म्हणलो, हें तुजें न्ही, फाल्यां तूं ना जाल्यार हें तांचें जातलें, तुजें म्हणलें कालें आसा. एडमंड म्हणलो, म्हजी कूड आसा. देव म्हणलो, ती कूड तुजी न्ही, फाल्यां सकाळीं तूं गेलोय जाल्यार ताका तुजें नांव दिनात, ताका एक मोडें ना जाल्यार मोर्न म्हणटात, तें तुजें न्ही, तुजें म्हणलें कितें आसा? एडमंड म्हणलो, म्हजो म्हणलो आत्मो आसा. देव म्हणलो, तो आत्मो तुजो न्ही, तो म्हजो. तेन्ना एडमंड म्हणलो, देवा तर म्हजें म्हणलें कांय ना गी. तेन्ना देव म्हणलो, आसा एडमंड, जिविताची हर एक घडी तुजी, जिविताची हर एक घडी तुजी. त्या देखून बऱ्यान जिये, संतोशान जिये, कुटुंबांत जशें तूं जियेलाय तशें जिये आनीक खंयसर चुकोन रोमन तुज्या घरा आयल्यार एक ग्लास बियर दी. तो दिना. एकटें गेल्लो, कोणाच्याकी कार्याक म्हणून साडलेली उरलेली एक बियर आसली. रोमन बियर पियेता, दी पिये. एक ग्लास बियर वतली. त्या दीस एडमंड म्हज्या लागीं उलयता, पूण दिश्ट ग्लासाचेर मात्र आसा. अर्दी बटली आसा. म्हाका घट्ट कळ्ळें, उरलेली बटलीन म्हाका मेळना तितल्यात आसा. शिस्तेन जियोनसो हो मनीस. ह्या कुप्पे पोदर जायतीं नांवालां ताणें केल्लीं आसात. म्हाका दिसता कुप्पे पोदर पयली टीव्ही आयिल्ली एडमंडागर न्ही गे, पयली टीव्ही टेलिव्हिजन आयलेलें एडमंडागर.
व्हडली लांब तेंकडे ताचे वयर एक एंटना आनी टी व्ही आयिल्ल्या दिसा ताच्या घरच्या सालांत बरो जण हांवूय आसलो हांवें भितर बसून टी व्ही पळयतलो एडमंड दिसना खंय आसा पळयता वो बायल्यान रावन जनेलांतल्यान ते टिल्टा ताच्या आंगडीक एक नवे तकडी इलेक्ट्रॉनीक हाडलेलें म्हाका दिसता कुप्या पदर पयलीं म्हणली साधनां तांणी जायते केलेलीं आसात बरें एडमंडाच्या विशीं हांव घंट्यान घटले उलोवंक शकता कित्याक म्हजी ताजी सळावळ तशी आसा प्रायेची आमकां बंदड ना कारण आमचे वेव लेंथ मॅच जाता इश्ट म्हणटा आसतना कांद्यार हात घालून हेचे थंय इश्ट जायनात पूण एकामेकाक बरेपण लेखचे बरें चिंचे इश्ट जावन पावतात मुखार कितें एडमंड किशोर कुमार गायता हंसते गाते यहाँ से गुजर दुनिया की तू परवाह न कर मुस्कुराते हुए दिन बिताना यहाँ कल क्या हो किसने जाना कम ऑन जिंदगी एक सफर एक सुहाना यहाँ कल क्या हो किसने जाना मोगाच्या इश्टाक जाणटेकाच्या मानाच्या मनशाक मानेस्त एडमंड मॉरस हाका म्हज्या नांवी तुमच्या समेस्त तांच्या नांवी आनीक पाद्रेपांच्या नांवी रास जल्म दिसाचे उल्हास हांव पाठयता 55 वर्सां सुरवात जाल्यान मात्र आनीक ही वर्सां आनीक मुंदर सुदी एडमंड आतां भलायकेन कसो आसा म्हण सांग विचारल्यार भलायकेन तो आसा तो आतां इल्लोसो गोड मनीस जाला काळीज ताजें सवकासायन दडयता आनी तशेंच दिश्टी इल्लीशी उणी जाल्या म्हणटा पूण रोमानाक तो वळखता आनी तुमकांय तो वळखता त्या देखून तुमकां समेस्तां अवकाश दिलेल्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करून सांगता परत मोगाच्या इश्टाक 55 वर्साचे प्लॅटिनम जुबली सेलेब्रेशन बर्थडेचे रास उल्हास आनी देव तुका सांबाळूं अशें मागता देव बरें करूं देवत्रांनी हांगासर भोवमानेस्त एडमंड मोरसाक बरें मागले आसा आनी आदले मेमरीज जे कितें आसात ते भोवमानेस्त रोमन लोबो हांणी रिफ्रेश केल्ले आसात न्ही तांकां 2 ताळयो आमी दिवया देव बरें करूं भोवमानेस्त रोमन लोबो तुमकां थँक्यू